Marigold cultivation in Goa has expanded to 28 hectares with 380 farmers growing yellow and orange varieties. Under the Swaympurna Goa initiative, farmers received Rs 75,000 per hectare in subsidies from the center and state. Agriculture Director Sandeep B. Faldesai said the expected yield this season is around 280 metric tons. तुमकां खबर आसतली आमची एक इनिशिएटिव्ह वोकल फॉर लोकल या इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आम्ही आमचे जे पळय लोकल कल्टिवेटर्स आसा लोकल फार्मर्स जे पळय कितें ग्रो करतात तांकां मार्केट तयार करून दिवप आनी त्यांच्या म्हालाक बरो प्रायस मेळप ही आमचो एक उद्दिश्ट आसा. आनी ही जी पळय आमी इनिशिएटिव्ह घेतली स्पेशली कल्टिवेशन ऑफ फ्लावर्स आनी मॅरीगोल्ड तुमकां खबर आसतली आमी दसऱ्याच्या सिजनांतसान आमचे जे पळय मॅरीगोल्डाचे फ्लावर्स आसा हे आमच्या मार्केटांत येता आनीक फाटल्या थोड्या वर्सांनी भितर आमी मोठ्या प्रमाणात हे मॅरीगोल्डाचें कल्टिवेशन आसा तें आमी तेजो इनिशिएटीव आमी गोंया भितर स्टार्ट केला. आमी सुरवात करता आसतना सादारण 15 हेक्टर कल्टिवेशनांतल्यान आमी स्टार्ट केल्लो आनी स्लो हे कल्टिवेशन वाडोवन आयज आमचे कडेन सादारण 28 हेक्टर एरिया अंडर मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन आयले कडेन आसा. 28 हेक्टर एरिया भितर गोंया भितर सद्याक मॅरीगोल्ड कल्टिवेशन जाता. आतां प्रामुख्यान जर पळयलें जाल्यार गोंयांत आमी 2 वेरायटीच्यो कल्टिवेशन आमी करतात. एक म्हणल्यार ऑरेंज आनी येलो. ऑरेंज आनी येलो ह्या वेरायटीचे हेतून भितर येलो भितर एक कोलकत्ता येलो म्हण आसा आनी टेनिस बॉल्स ह्यो 2 वेरायटी आमी येलो मॅरीगोल्ड जे आसा तेजे अंडर घेता. आनी ऑरेंजा भितर एक पितांबरी म्हण आसा कोलकत्ता ऑरेंज म्हण आसा आनी अष्टगंधा. सो असल्यो वेरायटी ज्यो सामक्यो बऱ्यो परफॉर्म करता गोंया भितर आनीक परफॉर्मन्स न्ही जर आमी क्वॉलिटी जर पळयली जाल्यार जी पळय भायल्या राज्यांतल्यान जे पळय आमकां म्हाल येता सो सादारणसो त्याच क्वॉलिटीचो म्हाल आमचे कडेन येता म्हणजे आमच्या गोंयची कंडिशनांत ग्रो जाता. आतां हे प्रमोट करता आसतना आमचो एक मेन उद्देश म्हळ्यार कसो आसा की आमच्या गोंयकाराचे पयशे जे आसा ते गोंया भितरच रोटेट जावचे. गोंयकारांनी गोंयकारांचोच म्हाल घेवचो जेणे करून आमचे जे पळय पयशे आसा ते गोंया भितरच गोंयच्या लोकां भितर आनी गोंयच्या शेतकारां भितर रोटेट जातले. आतां मॅरीगोल्ड कल्टिवेशना खातीर तुमकां खबर आसतलें की आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो एक इनिशिएटीव घेतले कडेन आसा आनी खुबशे शेतकार आमचे स्वयंपूर्ण जावचे होय बी तेतूंतलो एक उद्दिश्ट आसा. आतां सबसिडीचो पार्ट जर आमी धरलो जाल्यार आमी स्टेट गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा स्टेट सेक्टर जी पळय स्कीम आसा त्या स्किमीच्या अंडर आमी सादारण 55,000 रुपया पर हेक्टर आमी सबसिडी दिता. आनी स्टेट स्किमीच्या बरोबरच आमचे कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा आनी ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमींतल्यान आमी सादारण 20,000 रुपया पर हेक्टर शेतकारांक दिता. म्हणजे टोटल जर दोन्ही सबसिडी जर कंबायन केल्यो जाल्यार सादारण 75,000 रुपया शेतकाराक सबसिडीच्या रुपान मेळटा फॉर कल्टिवेशन ऑफ दीस मॅरीगोल्ड. फाटल्या एक 4-5 वर्सांचो जर आमी नियाळ जर घेतलो जाल्यार हो जो पळय ट्रेंड आसा हो इन्क्रिजींग म्हळ्यार लोक नवे भुरगे नवे तरणाटे ह्या वेवसाया भितर उतरता आनी वेवसाया भितर येता. आनीक म्हाका दिसता की खुबश्या तरणाट्यांक आमी विचारलें तेन्ना तेंचें म्हणणें आसा की दीस इज अ नोबल हें म्हणून वेवसाय आनीक खुबशे नवे शेतकारी बी ह्या वेवसाया भितर उतरपाक शकता. आतां आमचे कडेन सादारण जे पळय आमचे कल्टिवेटर आसा ते कल्टिवेटरांचे लिस्ट जें आसा म्हणजे आमच्या गोंया भितर जितले शेतकार आसा ते शेतकारांचें जर आमी यील्ड लिस्ट जर जें आसा तें आमी आमच्या डिपार्टमेंटाची वेबसायट www.agri.goa.gov.in ह्या सायटीचेर आमी सगळे शेतकारांचे लिस्ट आमी घातले कडेन आसा जेणे करून सपोज एखाद्या गोंयकाराक जर मॅरीगोल्ड तेज्या लागींच्या शेतकारा कडेन जर घेवपाक जाय जाल्यार त्या शेतकाराचें नांव तेजो एड्रेस आनी ज्या शेतकारा कडेन फोन नंबर आसा थोडे जाणटी शेतकार आसा थोडे बायलो शेतकार आसा तेंचे कडेन फोन ना पूण जेंचे कडेन फोन नंबर आसा तेंचे फोन नंबरूय बी आमी वेबसायटीचेर घातले कडेन आसा.
कितले प्रोडक्शन जाता हे साधारण 280 मेट्रीक टन प्रोडक्शन आमी एक्सपेक्ट करता आणि हे प्रोडक्शन जे आसा ते स्कॅटर्ड आसतलें म्हळ्यार आतां फाल्यां दसऱ्याच्यान स्टार्ट जातलें आनी अप टू दिवाळी म्हणल्यार हें प्रोडक्शन कंटिन्युअस आसतलें. ह्या क्रॉपा बद्दल थोडक्यान सांगपाचें म्हणल्यार हो क्रॉप जो आसा ह्या क्रॉपाची सिडलींग आमी भायल्या राज्यांतल्यान आमी हाडून गोंयच्या शेतकारांक दिले कडेन आसा आणि ही सिडलींग जी आसा ती लावपाच्या टायमार जमनीत जेन्ना आमी लायता ती साधारण 20 दिसांची ओल्ड आसता सिडलींग. एकदां लावन जातकीर साधारण 65 डेजांनी 65 दिसांनी हो क्रॉप तयार जाता आणि अप टू 90 डेज म्हणल्यार हो क्रॉप ही झाडां जिवंत आसता आणि 90 दीस म्हणल्यार तेंचे कडल्यान त्या झाडांतल्यान आमकां प्रोडक्शन मेळटा. म्हणल्यार कशें आसा ही जी पळय आयज जी पळय दसऱ्याक जी पळय प्रोडक्शनाक येयल्या ही झाडां साधारण दिवाळी पर्यंत दिवाळी नंतर तुगेलें लक्ष्मी पुजन भाऊबीज पाडवो पर्यंत ह्या झाडांतल्यान आमकां यील्ड मेळटलें आणि साधारण आमी एक्सपेक्ट करता साधारण 280 मेट्रीक टन जे पळय मॅरीगोल्ड आसा ती आमची गोंयकारांची अंदू गोंयांक अवेलेबल आसतली. कितले शेतकार नवीन साधारण एक 200 सुमार शेतकार ऍड जाल्या अंदू वर्सा. टोटल कितले साधारण 380 सुमार शेतकार आसा टोटल.